Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पर तुमकां दाया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. म्हणून तो उरता, कित्याक सरेस्पर न्याय नितुसो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्या. तुम्ही भायरसन वचून फळ दिजे, उरचे तसले फळ दिजे म्हूण हांवें तुका नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका बिदलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सरेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हणे, पळया देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती. John chapter 1 verse 49. नातानयेलान ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्री, तूं देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरेस्पर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुझे बरेपण सरेस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखोन दवरताय, तुका शरण येतल्यांक ते तूं फावो करताय, सगळ्या मनशाचे दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारितो, तुजे विशीं तो संतोषपरी जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात, तशे तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. Micah chapter 7 verse 18 and 19. तुजे सारको देव कोण आसा, तुज्या दायजान वाचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी तांचे पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग दवरिनाय, बगार काकूळ दाखोवनच्या संतोषताय. देखून परतून आमची काकुळट कर, आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती, सगळी आमच्या पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय. Psalm chapter 105 verse 7. तोस सरेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सरेस्परा मुजी ढाल, तूं मुजे वैभव, तूं मुजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेंक पडोवंक दिवनाका. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मैजेक बसयल्या प्रमाणे तुमी दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो केदींच काळोखांत उरचो ना.